जे सीईसीन आपयिल्लें आनी ऑफिस बेरान सांगलेलें की म्हाका मेळोंक जाय डिस्कशन करपाक जाय खुबशे प्रश्न तेंच्यांनी उपस्थित केल्ले आमच्या ब्लॉकाचेय आमचे जे पॉयंट्स आसा तेय रेज जाल्ले आनी ब्लॉकांनी मिटिंगेक आपयल्ले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा हे मांडलेले आनी तेंच्यांनी मिटिंगूय मागलेली सो हांवेंनूय तांकां थोडे प्रश्न मांडलेले की मिनिट्स ऑफ मिटींग जाय बाकीचे जे डिटेल्स आसा हेज पर जे हांव क्लेरिफिकेशन दिवपाक शकतलो सो ते मुद्दे जे आसा ते सगळे हांवें मांडलेले आसा आनी फुडलें कितें आसा कित्याक आयज जनरल डिस्कशन जाल्लें आसा सगळें आमचें आयकून घेतलां तेंचे कडल्यानूय येयल्या सगळ्यांनी आमचे सीईसी मेंबर्स आसा तेंच्यांनी कॉपरेटीव कितें आसा तें उलयल्लें आसा हे फुडें कितें आसा तें आमी फुडें तुमकां सांगतले कित्याक परत वॉट एवर सीईसीचे मांडले आसा ऑफिस बेरांनी कितें हें केल्लें आसा तेजेर कितें फुडें उलयतले तें म्हाका दिसता फुडें सांगतले कशें आसा अशें वयर सकयल सदांच जाता कितें बोवाळ जाता तुमकां खबर आसा सगळ्याच पार्टीचे भितर मातशें तरी बोवाळ जातलोच पण सगळे बरे भशेन तें निभोवपाक जाय बरे भशेन तें फुडें व्हरपाक जाय आमकांय जाय की सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या जी रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टी आसा हे सगळे गोंयभरान आमचे जे मेंबर आसा हे मेंबरांचो जो आवाज आसा तो गोंय गांवांनी वयता आनी गांवांनी जाणून घेता प्रत्येक मेंबराचो रिस्पेक्ट आमी राखपाक जाय वेल्यू दवरपाक जाय आनी तांकां फुडें जेन्ना आमी आतां 2027 इलेक्शन येतलें तेजी तयारी करपाक आमकां सगळ्यांनी एकजूट रावनूच हें काम करचें पडटलें आनी त्या तरेनूय आमी उलयल्लें आसा कशें आमी हें करपाक शकता सो फुडें कितें जातलें हें तुमकां आमी मागीर सांगपाक शकतले की आतां तुमकां आमी कित्याक हांवें कितें आसा तें म्हाजें लेटर केल्लें आसा आनी एज पर दॅट लेटर आमी सगळी इन्फॉर्मेशन कितें कितें मागल्या आनी बाकीच्यांनी आपणाची तरेन इन्फॉर्मेशन मागल्या जी थोडी एलिगेशन्स जावं आनी कितें जाल्लीं तेंय आमी क्लेरिफिकेशन दिल्लें आसा पार्टी लिडर हॅरेसमेंट करताले पळय कशें आसा आमी सगळे उलयल्या हांगा थोडे वयर सकयल करूनय उलयल्या पण सगळे बरे भशेन आमी उलयल्या आमचो जो मुद्दो आसा ते मांडलेले आसा खूब तेंप जाले वयर सकयल कितें कितें जाल्लें तुमी पळयलां सगळें मिडियान सोशल मिडियान खुबशे प्रश्न येताले लोक गोंयभरांचो आवाज जावं म्हाकाय क्लेरिफिकेशन खुबशे जाण विचारताले सो खूब तरेची क्लेरिफिकेशनां जी आसात ती आयज आमी उपस्थित केल्या फुडलें जें हें आसा ते सीईसीचे जे बाकीचे कमिटी मेंबर्स आसतले जावं ऑफिस बेरर्स आसतले हे तुमकां फुडली इन्फॉर्मेशन दिवपाक शकतले पण म्हाज्या सायडीच्यान आमच्या सायडीच्यान जे आमी प्रश्न उपस्थित केल्या आमी जे सांगलेले आसा ते सगळ्यांक हितान घेवनूच एकठांय घेवनूच आमी सांगलेले आसा कित्याक आमकां सगळे आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आमी म्हणटा हे सगळे आमकां एकजूट जाय आनी एकठांय जावनूच आमकां कितें तरी फुडलो स्टेप घेवपाक बरो स्टेप घेवपाक शकतले कित्याक ना जाल्यार वयर सकयल जावपाक जायना हीच म्हाजी मागणी आसा तुवें एक रिप्लाय मागलेलो तुवें एक तुमच्या जो सांतंतरी ब्लॉगाचो एक रिप्लाय मागलेलो थ्रू मेल तेजे तुका आन्सर मेळ्ळा हांगासर पळय तेंच हांवें म्हाका खूब कितें कितें मेळोंक नासलें तें हांवें तांकां विचारलेलें आसा कित्याक थोडे आमकां मेलाचे थ्रू जे रिप्लायज धाडपाक सांगलेले ते कॉन्फिडेंटल अशें उल्लेख जालो आनी मागीर ते धाडूंक ना सो आतां हांवें परत लेखी ही दिल्ली आसा एज पर ह्या लेखीचे प्रमाणे ते जे आसा ती सीईसी आमकां दितली आनी तेजे फुडें डिस्कशन कितें आसा तें फुडें जातलें तूं आयचे मिटिंगेक सॅटिस्फाय आसा पळय आमी आमचे प्रश्न सगळे मांडल्या सो ज्या तरेन आमकां कितें दिसतलें जे आमकां म्हाजेर जावं आमच्या ब्लॉकाचेर जावं बाकीचे कितें कितें प्रश्न येयल्ले जे आमकां रेज केले म्हाका विचारले ते सगळे आमी प्रश्न मांडल्या हांवें तें सांगलां उतरांय तांकां सारकी दिल्लीं आसा कितें कितें जाता तशी आनी जे आमच्या लेजिस्लेटिव्ह आनी बाकीचे फुडले कशे पार्टीचे जावं मेंबरशिपाचें हें सगळें तेंय उलयलां मनोज परबाचे रेजिग्नेशनाचें कितें जाल्लें डिस्कशन आनी फ्युचर कितें बरेंपण पळय तशें कांय ना आमी सगळे जे आसा पळय खंयच्याय पार्टीन वाद विवाद हो आसता दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीनूय वाद विवाद हो आसता सो हें जे वयर सकयल जाता तेन्ना आमी खंय तरी एक सोल्युशनार येवपाक जाय हें तरी म्हाका दिसता सो आतां कितें आसा तें फुडें आनीक डिस्कशनां जातलीं परत उलयतले कित्याक आतां आमी थोडे कितें कितें मागलां तेजेरूय उलयतले प्रश्न उपस्थित केल्ले आसा तेजेरूय उलयतले सो हें जेन्ना जाता तेन्ना तुमकां सारकें कळटलें कित्याक सोशल मिडियाचेर पळय तुमचे इतलो वाद जालो दिसता तुमच्या आनी परतून तें इलेक्शन जें पयलीं हांवें तशें जातलें पळय कितें आसा आतां खुबसो वाद आहा म्हाकाय दिसतालें की तें अशें सोशल मिडियाचेर येवपाक जायना सोशल मिडियाचेर वयतकूच मागीर तें दुसऱ्या लेवलाचेर पावता मिडियाचेर वयतकूच डिफरंट लेवलाचेर पावता आनी ताका लागून तुमकां खबर आसतलें हांवूय बायट्स दिवपाक वचनासलो कित्याक जें कितें आसा तें क्लोज डोर मिटिंगेन उलोवंक जाय कितें प्रश्न आसा ते मांडपाक जाय आमचें कितें सोल्युशन आसा ती थंय मेळपाक शकता अशेंय म्हाका दिसतालें मात जेन्ना तें अशें भायर पडलें थंय खूब तरेन आनीक
एग्रेशन जावं आनीक कितें कितें वाड जाली आनी एक डिफरंट हितून गेले सो आमी तेंय उलयले विरेश पॉलिटिकल इमॅच्युरिटी आलेली तुमच्या हितून ती सारकी आतां ओपनली येयलेली आहा म्हणून दिसना पळय कशें आसा सगळे कडेन हे प्रश्न आतां पॉलिटिकल सिनारियोन जावं डेमोक्रेटीक हितून सगळ्यांक प्रश्न आनी क्वेश्चन करपाक जावं उलोवपाक सगळ्यांक अधिकार आसा वायट हे डिसिजन इज लेटर स्टेज बट जे आमचे मुद्दे आसा हे आमचे मुद्दे आसा ते आमी सगळे मुद्दे मांडल्या इनफॅक्ट आमचे जे ब्लॉकाचे पासून ज्या तरेन आमची मेल जी गेल्ली ब्लॉकाची मेल गेली आनी तांकां उलोवपाक लागून आपयल्ले आनी ते जावना हे पासून हांवें मांडलेलें आसा केन्ना दिता म्हाका कितें सांग पळय फुडलें कितें आसा ते ऑफीस बेरर्स तुमकां सारके पद्दतीन सांगपाक शकतले बिकॉज कॉल आवट जी मिटींग आसा ते ऑफीस बेररूच करता तो आय विल कॉपरेट वॉट एवर कितें आसा कितें हें आसा विरेश एक गजाल जाली की जेन्ना तुमची मिटींग चालू आसली तेन्ना भायर तुमचे जे आरजीचे सपोर्टर्स आसा तेंच्यांनी तेंचे सांगले की तांकां तुमचे भितर दुफळी जाल्ली नाका सो तूं तांकां एश्युरन्स दिता जावची ना जातली कितें जातलें पळय म्हाकाय दिसता की हें सगळें बरे भशेन जावपाक जाय फुडें भशेन फुडें वचपाक जाय आतां हें कशें जातलें कितें जातलें हें फुडें आमी पळोवपाचें पडटलें कित्याक आमी हांवें ऑलरेडी क्लेरिफिकेशन जावं बाकीचे जे म्हाजे कितें कितें डिटेल्स आसा ती सगळी मागलेली आसा सो हेजेर आनीक तुमकां हांव आनी कितें सांगू की जे CEC जी आमची हें ऑफीस बेरर्स आसा ते तुमकां सारकें पॉलिटिकल फ्युचर तुमचो आतां कितें आसा सद्याक तरी कित्याक जे भाशेन जाला ते प्रमाणे तरी लोक तरी अशें म्हणटा की दीस इज द एंड ऑफ RGP म्हणून तर तशें कितें ना तशें कांय ना दीस इज नॉट द एंड ऑफ RGP आजून आसा आनी फुडें वयतली आमकां लोकांचो जो गोंयकार जो आसा तो मोग करता गोंयकारांक अपेक्षा आसा आनी हांगा जितले गोंयकार फुडें चल्ल्या ती RGP उरपाक जाय म्हणून RGP फुडें वचपाक जाय म्हणून चल्ल्या आनी गोंय जें आसा तें गोंय माणकुलेचें राखपाक लागून चल्लें आमी सगळे जॉयन जाल्ले RGP आनी RGP फॉर्म केल्ली कित्याक लागून की गोंय सद्याक जे करप्शन लेवल चल्लां काबार जाता हे सगळे एनवायरमेंट डॅमेज जाता हे सगळे काबार मिन्स तेंचे अगेन्स्ट उरपाक जावं तेजे आवाज करपाक जाय सो हो आवाज बंद जावपाक जायना आमी हो आवाज फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयकाराक म्हणल्यार फुडले जेन्ना इलेक्शन बसून येता आमी लोकां फुडें वचून लोकांक जाता तितल्या प्रमाणान हें अवेरनस करतले विदावट प्रेजिडेंट ना सद्याक तुमकां दिसना तुमची सद्याक तरी दिशा आहा पळय ती कोण चलोवपाक कोण ना तर दिसना तुका जाता तितल्या बेगीन प्रेजिडेंट तुमचो तो निवडून हाडपाचो पळय कशें आसा जे इलेक्शन प्रोसिजर जावं बाकीचो प्रोसिजर आसा हो डिसायडेड बाय द हें ऑफीस बेरर्स आनी बाकीची कमिटीज कित्याक आमची इलेक्शन कमिटी आसा पूण हें सगळें जें आसा तें ऑफीस बेरर्स तुमकां सारके पद्दतीन सांगपाक शकतले कित्याक हांवें तेजो स्टेटमेंट आनी कितें करत तें दुसरे भशेन वचपाक जायना हें तरी म्हाका दिसता आनी बरे भशेन कितें आसा तेजो आमकां सोल्युशन मेळपाक जाय हांवें जितले प्रश्न मांडल्या हे आमच्या रेव्होल्युशनरीजांच्या हितान मांडलेले आसा आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज गांवांनी तळागांवांत गेल्ले आसा काम केल्लें आसा आवाज गोंयकारांचो म्हणून गेल्ले आसा हेंच्या हितान सगळे प्रश्न जावं उतरां जीं आसा तीं दिल्लीं आसा जे आमचे मेंबरांक घेवनूच कितें तेंकांय दिसतालें खूब जाण म्हाकाय म्हाजे कडेन उलयले तेंचेय प्रश्न तेंच्यांनी मांडले खूब जाणांक दिसलें की हें जें चल्लां तें सारकें न्हू तेंकांय अपेक्षा आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष फुडें वयतलो आनी बऱ्या तरेन फुडली निवडणूक जी आसा ती लडटलो आनी गोंयान आमचो सरकार घडयतलो आतां तुमचो इश्यू चड आसतालो मारगांव मिटिंगेचो सो तेजो प्रॉब्लम आतां कितें जालो पळय आमचे प्रश्न जितले आसा हे सगळे आमी जी उतरां आमकां सगळे आन्सर दिल्ली आसा सो दॅट इज अप टू द CEC कितें आसा ते उलयतले फुडेंय डिस्कशन जातलें कित्याक हांवेंय तेजेर डिटेल्ड कितें आसा तें सांगलेलें थँक्यू फेथ तुमचेर खूब गोंयकारांनी धरलेलो ऑलमोस्ट 10% तुमी वोट शेअर काडलेलो आतां तेंचें कितें जालां पळय हो वोट शेअर तुमी ह्या इलेक्शनान कितले मेंटेन करूंक शकतले जें तुमचें फियास्को जालो पळय डेफिनेटली हें कितें आसा आमी सगळ्यांनी एक ग्रासरूट लेवलाची आमची पार्टी आमकां ऑर्गनायजेशन सगळें घेवन सारकें सिस्टमॅटीक वचोन काम करचें पडटलें आमी फेथ असो म्हणना हांव सदांच म्हणटा की आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय आमी जेन्ना काम करतले तेजो फळ निश्चितपणे आमकां मेळटलो हें तरी आमी म्हणटा आनी फुडें आमकां काम करूंकूच जाय खुबशीं कामां आसा त्या पद्दतीन प्रत्येक मतदारसंघात बुथान जावं विलेज लेवलाचेर हे सगळे आमचो अवेरनस जो आसा मुवमेंट पावयलो नाजाल्यार लोक आमकां 100% मतां मारतले तुमी आतां म्हणटा सगळ्यांनी फुडें सरपाक जाय म्हणून पूण तुमच्या भितर सगळ्याक आतां फुटलेले आहा सो युनायटेड करपाक म्हाका दिसता कशें 1 year जावचें ना आनी इलेक्शनाक मोद्यान म्हाका दिसता 6 to 7 months आहा हे तुमी कोण कितें करपाक जातलें पळय तशें कांय ना आमचे कितें मुद्दे आसा हे सगळे मुद्दे आमी मांडल्या तुमी हे तें उलू नाका आमी जे मुद्दे आसा ते मांडून घातलेले आसा जे फुडें आमकां कितें आसा एज पर CEC तें सांगलां आमकां रिप्लाय दिता आमी विरेश बोरकाराक प्रेजिडेंट म्हणून पळोवंक शकता RGPचो पळय आमी कितें आसा तेन्ना सदांच सगळे रेव्होल्युशनरी जी आसा हे सगळे रेव्होल्युशनरांक घेवन वयता
आमी केन्नाच म्हणल्यार हांवें तरी केन्नाच म्हणूंक ना की हांव प्रेजिडेंट जावपाक सोदता म्हणून. आमकां सदांच जाय की कोणीय आमचो जो रेव्होल्युशनरी आसा जो बरें काम करता तो कोणीय जावंक शकता, हांव तें म्हणना. पण सदांच जेन्ना काम करता तेन्ना एकूच दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करपाक जाय की फुडलें गोंय जें आसा हें गोंय राखपाक. आनी गोंय राखपाक समज जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी आपले म्हणजे सगळे भेदभाव सगळे सोडून आमी एकटे येवन हें काम करचें पडटलें, हें तरी म्हाका दिसता. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.